The Saudi KTC bus stand has been plunged into darkness as street lights in and around the premises have remained non-functional for over 2 years. The prolonged neglect has raised serious safety concerns among commuters, staff, and local residents, especially during night hours, with repeated complaints reportedly failed to evoke any concrete action from the authorities. चावडी काणकोण गोवा आनीक काणकोणचो प्रोग्रेस मोठ्या प्रमाणात जाला अशें भासयलें वता, पूण जें कितें काणकोण चल्लां तें पळयत जाल्यार वायट दिसता. कारण जे डेवलॉपमेंट जाला हाजे पयलीं तोच सांबाळून दवरपाक मुखार फाटीं येतात. हें काणकोणचें चावडे वयलें बस स्टँड, कदंबा बस स्टँड आनी हे काणकोणची जान आनी शान. आनी हांगा भायर भरपूर प्रवासी येतात, देशी विदेशी येतात. आनी हे केन्नाचे आमदार श्री विजय पै खोत हांणी बस स्टँड बांदून घेतिल्लें गव्हर्मेंटा मार्फत. आनी हे बांदलें तेन्ना बरेंच गाजलें की काणकोणचें बस स्टँड नंबर 1 गोंयांत जाल्लें. आनी तेन्ना भायर ब्युटिफिकेशन केल्लें, लायटी घाल्ल्यो. पूण आयज जर पळयत जाल्यार तुमी पळोवपाक शकतात सगळें काळखान हांगा चल्लां आनी सगळो काळोख. आनीक मेन फेस्ता दिसा सुद्दां हांगा उजवाड घालपाची इच्छा काही पॉलिटिशियनांची ना. हाका लागून लोकांनी खंत व्यक्त केल्या. खरें म्हणटा जाल्यार बस स्टँडाच्या भायर लायटी बी आसपाक जाय, कारण हांगा चोरी मारी जावपाची संभावना चड आसता. आनी तशेंच देशी विदेशी प्रवासी बाकीचे लोक येतात जाल्यार ही परिस्थिती हांगा काळखान निर्माण जाल्ली आसा. आनी हो न्यूज आमी पोरूय बी केल्लो, पूण आमच्या काही लोकांक व्हडलोसो फरक पडना. हाजें कारण इतलेंच की ते आपलो संवसार जाग्यार घालपाक मग्न आशिल्ल्या कारणान ह्या लायटीचेर व्हडलें लक्ष दिना अशें लोकांनी आरोप केला. आनी तुमी पळोवपाक शकतात खांब्या वयले लायटी पेटनात, लोक काळखान भोंवतात. आनी हांगा चोरी मारी करपी लोक जर येत जाल्यार हांगा मोठ्या प्रमाणान चोरी जावपाक शकतात. एक वेळार कोणाली मर्डर सुद्दां जाली जाल्यार हांगा कांय कळची ना. इतली काळखान कदंबाचो बस स्टँड चावडे वयलो जाला. ह्या बस स्टँडाचे इन्कम म्हयन्याक 12 ते 13 लाख रुपया आहा. पूण तरी आसतना हो काळखान कित्याक काय म्हूण लोक प्रश्न करताले. हो सगळो काळोख गोप्प पळयात. हे कदंबाचें बस स्टँड, परिस्थिती बिकट, आटोक्या भायर. आनी हो सगळो काळोख. आनी हांगा फाल्यां कितें बरें वायट जायत जाल्यार जबाबदार कोण? पॉलिटिशियन काय जे वोट मारतात ते लोक जबाबदार? हे पळय कितलो काळोख पळय. हांगच्यान गाडी भायर सरतात आनी हांगा सगळो काळोख गुप जाल्ल्यान लोकांनी खंत व्यक्त केल्या. चावडी काणकोण गोवा हो आमचो KTC बस स्टँड आनी हो एक वेळार गोंयचो नंबर 1 बस स्टँड. आनी अजून सुद्दां आस म्हणल्यार वायट ठरची ना. हो तेन्नाचे MLA श्री विजय पै खोत हांणी हो बांदून घेतिल्लो. आनीक तेन्ना हो सामको फेमस. आयज हाजी इन्कम जी आसा ते म्हयन्याक 12 ते 13 लाख रुपया इन्कम येता रेंटाचेर. पूण आमी पोरून न्यूज सेम केल्लो आनी ती परिस्थिती अंदू आसा. हांगा सायडीच्यान खूब कडेन लायटी घाल्ल्यो आनी ह्यो लायटी पेटना जवळ जवळ 2 वर्सां जालीं. आमी सेम करून न्यूज केल्लो आनी अंदूय परतून करचो पडलो की आतां हांगा कितें तरी चोरयेचो मातसो प्रकार घडलो आनी 2 जाण ह्या वटच्यान धांवले आनी विचारलें जाल्यार ताणें चोरी करपाचो प्रयत्न केलो म्हणलो आनी तो त्या वटच्यान धांवलो. म्हणून म्हाका दिसलें की आनी एक व्हिडिओ कॉल घालया, कारण आमचे पॉलिटिशियन जागी जाल्यार जाले म्हूण. आज आमचे पॉलिटिशियन काणकोणाक खुबशे आपलो संवसार करपाक पेटल्यात. इतलो व्हडलो पावर मेळ्ळो तरी कितें म्हणून तें आपलें पब्लिकेचें कांय ना. हातूंत दोशी कोण म्हूण मोठो प्रश्न. निवडून येता तो दोशी काय वोटींग करता तो दोशी असो म्हणून प्रश्न पडला. त्याच बरोबर एकटो मनीस म्हणपालो आमचें दुर्भाग्य जें आसा की आमी जे वोटींग करतात तो निवडून येता ते आमचो काम करना आनी लक्ष दिना. हाका लागून तांणी खंत व्यक्त केल्या. खरें म्हणटा जाल्यार आयज सरकार व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, गोंयभर व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट आनी ते भायल मनशांक सोदता आनी मोठ्या प्रमाणान डेवलॉपमेंट जातलो म्हणटा. पूण जें डेवलॉप जालां तें सांबाळपाक हे सोदनात, फक्त नवीन नवीन डेवलॉपमेंट करपाक सोदतात. हाजें कारण कितें काय म्हूण विचारल्यार लोक सांगतात की फक्त आमचें नांव मुखार येवपाक
आपण हें हाडलां तें हाडलां म्हण एक फाटी हाडलें गोंयची विलेवाट लायली की परत रिपेरींग म्हणपाचें ते करनात किंवा परतून हांगा लक्ष घालनात म्हूण काणकोणकारांनी नाराजी व्यक्त केल्या इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.